बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तान कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 6 तारीख संध्याकाळच्या 9व्या हप्त्याचो सोनवार आणि आम्ही शांतेनसो सानॉबट एक धर्माध्यक्ष हाचे कुशेचे स्मरण करता. आमचो नियाळ आम्ही वांजलाचेर मुखारून वरया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वळी 30 आनी 8 तावन 40 आनी 4 पर्यंत. तेदवा आपले शिकवणेंत जेजू लोकांचो मेक सांगा लागलो. शास्त्र्यांची सत्राय घेया, पांयांगोळ न्हेसून बोवोंकू पेंटेसलान सकडांचो सालाम जोडूंक सिनेगॉग सभेंत मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीच खुशी. लांब लांब मागणी कर्ण ते विधवींचे घरां गिळटात. तांकां मेळटली कठीण ख्यास्त. उपरांत जेजू देवळाच्या खजाना मुखार बसून आसता लोक धर्म पेटेन दुडू घालतलो ते पळोवन आसलो. सबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालताले. तितल्यार एक दुर्बळी विधो स्त्री थंय आयली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून म्हळें, हांव तुमकां सांगता, हे धर्म पेटेंत दुडू घाल्ल्या भितर सकडां प्रासड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक हेरां सकडांनी आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच तातूंत घाली. देवाचें उतर हें वाक्कण्णी तुका क्रिस्ता. बोन एनीबडी आज आमी संध्याकाळच्या 9व्या हप्त्याच्या 11च्या दिसा आसा, सॅटर्डे ऑफ द 9th वीक. आनी ह्या संदर्भी आमचे मुखार एक बारीच इंट्रस्टिंग काणी वा एक गडीत बायबलांतलें वांजलिस्त आमचे मुखार दवरता. वांजलिस्त मार्क. ते जावन आसा विधवेची काणी, दी ऑफरिंग ऑफ द पुअर विडो. आतां वयल्या बार पळयत आसतना ही एक सिंपल काणी पयशां विशयी म्हूण आमकां दिसून येवंक पुरो. पूण गुंडायेन आनी केअरफुली आमी पळयलें जाल्यार ही काणी केवल पयशां विशयी न्हय, बदलाक हे घडीत काळजा विशयंत, हे घडीत विश्वासा विशयंत, आनी ही काणी देवाक आमचें संपूर्ण समर्पण करचे विशयी. आतां आयच्या सुरवेक जेजू सांगता पळया, शास्त्र्यांची सत्राय घेया. शास्त्र्यांची सत्राय घेया. कितें म्हळ्यार ते हेरां तावन एटेन्शन आशेतात, हेरां तावन बिरुद आशेतात, हेरांनी तांकां नमस्कार करचे, तांचे हाजीरपण वळखून घेवचे अशें ते आशेतात. आनी तक्षण जेजू थंयसर आसल्या त्या विधवीक बोट दाखयता आनी म्हणटा की तुमी तिचे भाशेन जायचे. ही विधवी ह्या शास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी आशिल्ल्या भाशेन कितेंच आशेना जाल्यार ती आयच्या काणयेची हिरो जाता. फ्रॉम झिरो टू हिरो. आतां पळया, ह्या शास्त्र्यांक हेरांनी पळयचे म्हूण आशा आसली, हेरांनी पळयचे म्हूण. पूण ह्या विधवेक दिवची एकच आशा, दिवची एकच आशा. हे शास्त्री बारीच भायल्यान धार्मीक कशें दिसताले, आनी ही विधवी आसा पळय ती निजाकी भितरल्यान धार्मीक, वॉज ट्रुली रिलिजियस. हे शास्त्री हेरांतावन घेताले
पूण ही विधो आपणा लागीं कितें आसा तें सर्वस्व ती काणीक जावन दिता. तर ही मुळावी चिंतना मतीन दवर न्हू. आनी किल्लें गुंडायेन आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आतां आयच्या ह्या वांजेलांत एक स्वारस्यकर विशय आसा, एक विवर आसा. कितें तें? जेजू खंय बसुल्लो? जेजू देवळाच्या काजना समकार बसून आसुल्लो आनी कितें करतालो? लोक धर्म पेटेन दुडू घालतालो ते पळोवन आसलो. Jesus sat down opposite the treasury and watched. तो थंयसर खजाना समकार बसलो आनी उपरांत लोक कितें करतालो तें पळोवन आसलो. Jesus was watching. जेजू पळोवन आसलो. आतां कितें पळोवन आसलो? जायतीं जाणां तांची काणीक थंयसर आसल्या त्या धर्मपेटेंत घालतालो. ग्रेस्त ऑफकोर्स तांचे लागीं मस्तो आसा देखून मस्तो घालताले. आनी तांणी पयशे घालतना प्रत्येक जावन आतांचे परी नोट नासले, तवळ तवळ आसली नाणी. सो नाणी घालतना थंयसर आवाज जातलो आनी त्या आवाजा मुखांतर सक्कडी तांकां पळयताले. आनी लोक पळयता आसतना इतलो व्हड आवाज जालो, इतलो लांब आवाज जालो म्हणटना हाणें मस्त पयशे घाल्यात आसतले. त्या देखून मनीस बारीस उदार काळजाचो, तडपेत्या काळजाचो अशें लोक तांची पुगारणी करतालो वा तांकां बरें मागतालो वा तांकां होगळसितालो. आतां तितल्यार एक विधो स्त्री थंयसर आयली, ती दुर्बळी, आनी तिचे लागीं आसली तांब्याची 2 पयशे काणीक आनी ते तिणें काणीक जावन गेले. कोणी पळोवना, कोणी ताळयो पेटोवना, कोणी तिका होगळसूं ना, पूण जेजून तिका पळयलें. जेजून तिका पळयलें. भोव न्हय बडिनो, हें एक बारीच अपुरबायेचें लिसांव हांगासर आमकां शिकोवंक आसा. कितें म्हळ्यार संवसार पळयनातले देव पळयता. संवसार कितें पळोवंक आशेना तें देव पळयता. संवसार कितें इग्नोर करता, तिरस्कार करता, गण्य करिना तें जेजू पळोवंक आशेता. संवसार कितें पळयता? संवसार ग्रेस्त काय पळयता? संवसार यशस्वी पळयता, सक्सेस. संवसार तुका कसलें स्टेटस आसा तें पळयता. संवसार तुवें कितलें जोडलां, कितलें केलां, कितलें पुंजायलां, तुजे अचिवमेंट्स काले तें पळयता. पूण देव कितें पळयता? देव पळयता सॅक्रिफीस. देव पळयता प्रामाणीकपण. देव पळयता खालतेपण. देव पळयता तुज्या काळजाचें उदारपण. भोव न्हय बडिनो, अजून आमी पळयलें जाल्यार जायत्या लोकांची सेवा, जायत्या लोकांक कोणी कॅर करिना, कोणी गण्य करिना आनी तांचें काम, तांची सेवा नोटीस नासतना वता. 2-3 दाखले तुमकां हांव दवरता पळय. आतां तुमच्या घरांत आवय आसा, बायल आसा, कितलें काम ती करिना कुटुंबा खातीर. कोणी तरी आमी तिका थँक्यू म्हणटा, तिचे विशयीन उलयता. तशेंच बापूय कितलें काम करतात, कितले त्याग करतात, कितले सॅक्रिफीस करतात आपणाच्या कुटुंबा खातीर. कोणी तांकां थँक्यू म्हणटा, कोणी तुजे आयचो दीस कसो जालो, कामा कडेन काले प्रॉब्लेम आसलें, कालें जालें, कितें जालें. बायल थोडे फावटी विचारूंक पुरो, पूण भुरग्यांनी विचारलेलें आसा अशें. बापाय लागीं बसून संभाशण केल्लें आसा. प्रत्येक जावन गल्फांतलो पाटी आयिल्ल्या वेळार ताचे लागीं कांय तरी अशें उलयल्लें आसा. पळया, जायते फावटी एका आवयची काळजी, आवयन कुटुंबा खातीर काडचे कश्ट, बापायन भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर, कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर काडचे कश्ट अननोटीस, कोणी पळयना, कोणी पळयना. आतां घरांत एक मालगडो मनीस आसा, तो हर एक ताचे कश्ट कांय कंप्लेन करनासतना सोंसणिकायेन सोंसता. हाचे विशयीन कोणी ताची होगळी कुसारलेली आसा. एकलो कॅटेकिस्ट दोतोन शिकोवच्यांत इगर्जेच्या वावरांत कुमक करता, कोणी ताका थँक्स म्हणलें आसा. एकलो वॉलंटियर, एकलो स्वयंसेवक कोणाकय दिसांतले बरी तो स्वयं प्रेरीत जावन ताची सेवा दिता, जावं इगर्जेंत, पूण शेतांत,
वा समाजेंत वा हेणे कोडयाळान आमी पळयलें जाल्यार थंय आमकां असले ट्रॅफिक वॉर्डन्स मेळटात आमकां. तांकां कोणें म्हणी थँक्स म्हणलें आसा. एक मनीस हर एका दिसा सुखनांतले बरी प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान मागता. दुसरी पळयनान जावंक पुरो, पूण उडासतोरा जेजू पळयता. जेजू पळयता. ही विधो आमकां सांगूंक आशिता की जें कितें तूं देवा खातीर करताय तें देव पळयनासतना रावना. आनी एक कडच्यान जेजून सांगलेलें आसा न्ही, जर तुमी म्हज्या नांवान एक कोप शेळें उदक दिशात जाल्यार ताचो पुरस्कार तुमकां मेळनासतना वचना. एक कोप शेळें उदक दिल्ल्याक ताचो पुरस्कार ताचें इनाम मेळटलेंच म्हणून जेजू बसयता. आनी हांगा विधोवी आमकां तेंच सांगता की जर तूं देवा खातीर कितेंय करताय तें देवाक खंडी जावन दिसता आनी तो पळयता, तो नोटीस करता. दुसऱ्यान जेजू म्हणटा पळया, ह्या धर्मपेटेंत दुडू गेल्ल्या भितर सकडांपरा चड हे दुर्बळे विधवीन घालें. कित्याक घालें? हेरांनी आपले ग्रेस्तकायेंत बरोवन उरलेल्यांतलें घालें, पूण हिणें आपलें दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडच तातूंत घाली. दीस पुअर विडो हॅज पुट इन मोर देन ऑल दी अदर्स. हेरां सगळ्यांच्या की चड ह्या स्त्रियेन ह्या विधवीन घाला. पळोवन न्ही बडिनो, मनशा दृश्टेन आमी उलोवचें जाल्यार हातूंत कांय आमकां सेन्स दिसना. कितें म्हळ्यार तिणें घाल्ली 2 तांब्याची नाणी, बारीच क्षुल्लक काणी. आतां जेजून कशें म्हणचें तिणें मस्तू घाला म्हणून? कशें म्हणचें? भोवन न्ही बडिनो, जेजून मेसची रीत आनी संवसारान मेसची रीत वेगळीच आसा. जेजू दुसऱ्याच वा वेगळ्याच रितीचे मेजाप वापरता. ग्रेस्त मनशांनी घालें, जेजू घालना घालून आमी सांगना, पूण तांणी खंयच्यांतलें घालें? आपले ग्रेस्तकायेन बरोवन उरलेल्यांतलें घालें. द रिच गेव वॉट दे कूड स्पेर. पूण ह्या विधवीन कितें घालें? आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडच तातूंत घाली. म्हळ्यार आतां तिका थंयसर गेल्ले उपरांत आतां कांयच ना, दुसरें कांय ना. भोवन न्ही बडिनो, काणिकेचें मोल ताच्या मोलांत आसचें न्ही, ताच्या सायजांत आसचें न्ही, ताच्या गात्रांत आसचें न्ही. तुमी आतां कोणाक एक गिफ्ट दिता जाल्यार ते गिफ्टाचें मोल कितलें म्हणून तुमी दिल्ल्या गिफ्टाची वजन वा ताच्या फाटल्यान आसचें इंटेन्शन मेसचें न्ही. बदलाक तुमी गिफ्ट दितात जाल्यार ताच्या फाटल्यान कितलो मोग आसा, कितली काळजी आसा, कितलो हुस्को आसा हें आमी मेजूंक जाय. आनी जेजू तेंच मेजता. आतां चिंत्या, एक भुरगें आपणाच्या आवयच्या बर्थडे दिसा आपणें जावन एक कार्ड तयार करता आनी तें दिता. आतां पयशांच्या दृश्टेन पळयलें जाल्यार त्या कार्डाक कांय पयशे आसचे ना वा ताका कांय मोल आसचें ना. पूण ती आवय तें कार्ड आपणाच्या काळजाक लागीं धरता आनी त्या कार्डाचेर तिका चड मोग आसा आनी अभिमान आसा. कित्याक? तें भुरग्यान तिचे वयल्या मोगान ताणें सावन तयार केलां आनी वर्त्य मोगान आनी गौरवान तें दिलां. त्या देखून पयशांच्या दृश्टेन त्या कार्डाक कांय मोल ना जाल्यारय तें मोगान केलां देखून, अभिमानान केलां देखून तें कार्ड तिका काळजाक लागशिल्लें जाता. भोवन न्ही बडिनो, देवी अशेंच पळयता. देव आमी दिल्ल्या पयशांचे मोल कितलें म्हूण पळयना, बदलाक खंयच्या काळजान दिलां तें पळयता. गॉड लुक्स नॉट एट दी एमावंट बट एट द हार्ट. आतां हें पयशांक मात्र लक्ती जाल्लो विशय न्ही मुखार. भोवन न्ही बडिनो, कित्याक थोडे पयशे दिवंक पुरो, थोडे वेळ दिवंक शकतात, थोडी आपणाची तालंतच दिवंक शकतास आनी उरल्या थोड्यांनी इल्लें दिवचें जावंक पुरो.
पूण देव विचारता एकच सवाल, डीड यू गिव मी युअर बेस्ट? जे कितें तुजें बेस्ट म्हूण आसलें तें तुवें दिलां गे, कितलें दिलां म्हूण जेजू विचारिना. एक ल्हान करणी पूण वर्त्या मोगान केल्लें देवाच्या दोळ्या मुखार बारीच मोलादीक जावंक पावता. अ स्मॉल ॲक्ट डन विथ ग्रेट लव इज प्रेशियस इन गॉड्स आयज. कोलकाताची मदर तेरेसा एक पटी म्हणटाली, गॉड डज नॉट आस्क अस टू डू ग्रेट थिंग्स, ही आस्क अस टू डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. देव आमचे लागीं व्हड व्हड कामां करीजे म्हणून विचारिना वा अपेक्षिना. ताणें विचारचें एकच, ल्हान संगती पूण व्हड मोगान विश्वासीपणान तुमी करूंक जाय. आनी तेंच ह्या विधवेन हांगासर केल्लें जावन आसा. आतां ह्या ओपारीच्या अकरेक, ह्या गणिताच्या अकरेक जेजू म्हणटा पळया, आपल्या पोटाची पोडूच सुद्दां तो तिणें घाली. शी आउट ऑफ हर पॉवर्टी हॅज पुट इन एवरीथिंग शी हॅड, ऑल शी हॅड टू लिव्ह ऑन. हिणें आपले दुर्बळकायेचें कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोडूच सुद्दां तूं घाली. भोव न्ही बडिनो, ह्या स्त्रीयेन थंयसर पयशे घाल्ले मात्र न्ही, बदलाक आपणाचो फुडार ती देवाच्या हातान घालता. ती कितें सांगता तें, देवा म्हजें सगळें जिवीत हांव तुज्या हातांत दवरतां, तुज्या हातान दवरतां. भोव न्ही बडिनो, ह्या खातीर जेजू तिची होगडीक उसरता. कितें म्हळ्यार हांगासर देवाचेर संपूर्ण विश्वास दवरच्याक ती एक नमुनो जाता. कितें म्हळ्यार तिचे लागीं आसलें सक्कड तिणें घालां आनी तिका कांय ना. त्या देखून ती आपणाचें सगळें जिवीत, आपणाचो फुडार देवा मुखार दवरता. आमच्या जिविताक आमी आयल्या जाल्यार मुखार भोव न्ही बडिनो, थोडे फावटी आमी देवाचेर विश्वास जावं केदाळा, आमचे लागीं केदना फुल्ल आसा तेदना. पूण केदना आमकां पिडा येता वा अभद्रता येता वा इनसिक्युरिटी जाता, कितें करता आमी? आमची संपन्नमळां मूग धरले वेळार वा उणी आसतना, लिमिटेड आसतना आमी कितें करता? आमचो फुडार अनसर्टन आसल्या वेळार कितें करता? भोव न्ही बडिनो, ही विधो स्त्री आमकां शिकयता की देवाचेर संपूर्ण जावन तुजो विश्वास दवर. भावार्थ म्हळ्यार देव आसा म्हणून विश्वासचें मात्र न्ही. भावार्थ देव आमच्या गरजेक पावता, देव आमकां दिता म्हणून बरोवचें. फेथ इज बिलिव्हिंग दॅट गॉड वील प्रोवायड. येवच्या सोमारात आमी पयल्या वाचपांत प्रवादी एलिया विशयी आयकता आनी थंयसरी एक विधो स्त्री आमकां मेळटा आनी तिचे लागीं कांय नासलें, इल्लें पीठ आसलें आनी इल्लें तेल आसलें. सो ती कालें करता, ती भायर आयिल्ली लांब कोडू इल्लें व्हरचे खातीर उजो पेटोवन भाकरी भाजून ती तिच्या पुताक दिवचें, तिणें खावचें आनी आखरेक मरचें. कित्याक म्हळ्यार मागीर कांय ना, तें सगळ्यान दुकोळ आसलो. पूण आतां एलिया म्हणटा, पयलें भाकरी भाजून म्हाका दी. आनी ती कितें करता, ती दिता. पळया थंयसर विधवी आनी हांगाचे विधवी पळया, संपूर्ण जावन ती देवाचेर पातयेता. आनी ही विधो स्त्री कोणाची सावळी जावन आसा? जेजूचीच सावळी जावन आसा. कुर्साचेर जेजून कितें केलें? कांय तरी आपणाक दवरलें गी ना. आपणाचें सर्वस्वच ताणें सगळ्यां खातीर दिलें. ताणें कितेंच पाटी दवरूंक ना. वय मुगाळ भोव न्ही बडिनो, जेजून केल्ल्या समर्पणाचें, जेजून आपणाकच त्याग केल्ल्याचो एक संकेत, एक नमुनो ही विधो स्त्री जावन आसा. भोव न्ही बडिनो, आमच्या समाजांत आमी पळयलें जाल्यार आमकां हर एक संगती मूठ घट धरूंक आयची समाज शिकयता. द कल्चर दॅट टीचेस अस टू होल्ड ऑन टायटली, मूठ सोडिनाका. पळया एका भुरग्याक तुमी दिल्ली वस्तू ती पाटी भुरग्यां काडूंक साध्य आसा गी ना. कित्याक भुरगें
आपणाची मोटू सोडिना घट्ट धरता. तशेंच आमची समाज आतांची संस्कृती आमकां सांगता की मूठ सोडिनाका, घट्ट धर. कसली मूठ? तुकाच तूं रक्षण दी, तुकाच तूं रक्षण दी. तुजेंच पयलें तूं पळोवन घाले. प्रोटेक्ट युअर सेल्फ, सिक्यूर युअर सेल्फ. चड आनी चड रास घाल, चड आनी चड एकठांय कर, कितेंच पाटी दवरी नाका. तुज्या फुडारा खातीर इल्लें बांदून दवर. पूण बायबल आमकां दुसरीच जाणवाय शिकयता. बायबल म्हणटा की संवसारांत संतुश्ट आनी संतोश भरीत मनीस कोण? जें कितें सक्कड आसा तें आपणा खातीर पुंजावन दवरचें न्ही, बदलाक जें कितें आपणा लागीं आसा तें उदारपणान दितलो मनीसच संवसारांतलो संतुश्ट आनी संतोश भरीत मनीस. भोवनी भयणो, उदारपण आमचे लागीं आसच्या ग्रेस्तकायेंत मेसचें न्ही. आमी कितल्या मापान दिवंक तयार आसा ताचेर हुंदून तें मेसचें जावन आसा. थोड्या कडेन इल्लें आसा पूण तीं जायतें दिवंक तयार आसात. आनी हें हांव खऱ्यान जाणा. कोणा लागीं मस्त आसा तें दिवंक बारीच पाटी, पूण कोणा लागीं इल्लें आसा, कोण मिडल क्लास आसा तीं दिवंक तयार आसात. भोवनी भयणो, ही विधो स्त्री आमचे लागीं विचारता, आज देवाक दिवचें तावन तूं कितें पाटी दवरते आसाय? तुजो वेळ गी, भोगसाणें गी, विश्वास गी, सेवा गी, उदारपण गी, कमिटमेंट गी. देव आमकां आज 2 नाणी विचारते ना, बदलाक तो आमचें काळीजच विचारते आसा, काळीजच विचारते आसा. भोवनी भयणो, आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें इंग्लिशांत नियाळ केला जाल्यार हांगा एक मोठवें कनेक्शन हांव दिवंक शेता. फाटल्या 3-4 दिसांनी आमी पयल्या वाचपांत पाऊलून तिमोथीक बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांतलें वाचप नियाळ आसलें. आनी थंयसर पाऊल प्रत्येक जावन आयच्या वाचपांत एक अप्रुबायेचें उतर सांगता पळया. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावलां. आय एम रेडी बीइंग पोर्ड आउट एज अ ड्रिंक ऑफरिंग. ह्या विधवी बरी पाऊलून आपणाचें सर्वस्व देवाक, देवाच्या मिसावाक, सुवार्थेक दिलें. ताणें कितेंच पाटी दवरूंक ना. त्या देखून तो म्हणटा पळया, हांवें वेसो वेळ लागीं पावला, म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. वय मुखार भोवनी भयणो, ही विधो स्त्री आनी हो पाऊल एकच लिसांव आमचे मुखार दवरतात. एक जिवीत वर्तें जावचें न्हय कितें आपणा खातीर दवरता ताचे वरवीं, बदलाक आपणें जावन कितें हेरांक दिता ताचे वरवीं. तर मुखार भोवनी भयणो, 3 लिसांवां आयचो वांजेल आमचे मुखार दवरता. जें कितें हेरां पळोवंक विसरतात वा हेरां पळोवंक शकनात तें देव पळयता. पयलें लिसांव. दुसरें, देव काळीज मेजता न्हय तुवें दिवच्या देण्याचें सायज. तिसरें आनी निमाणें, जेजूचो वा देवाचो पाटलाव करचो म्हळ्यार संपूर्ण रितीन देवाक विश्वासचें. आपणाच्या वेळाचेर, संपन्मुळाचेर, सत्तेचेर, सोबायेचेर, कुडीचेर न्ही, बदलाक देवाचेर विश्वासचें. भोवनी भयणो, आमी हो नवो हप्तो आखेर करून 10व्या हप्त्याक पायतेंत आसतना ह्या विधवी भशेन आमी उदार जावंक देवाचो आदार आतां कीर्तनकाराद्वारे आमी मागया. श्लोक. मुझे वोंट तुझे नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सोम्या. मुझे जिबेर तुजी स्तुती शिवाय दुसरें ना. दीस रात तुजी महिमा वर्णीत आसा. हांव आतां उतर प्रायसो म्हूण म्हाका पयस करिनाका. त्राण मुझें विरोन गेलें म्हूण म्हाका सांडिनाका.
म्हजें वंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सुम्या. पूण हांव सदांच तुजेर विश्वास दवरतलों, चड आनी चड तुजी स्तुती करीत रावतलों. म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण गाजयतलें, वय तुजी सडवणेचीं कृत्यां दीसभर वर्णितलें. म्हजें वंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सुम्या. सर्वेस्परा, तुज्या अद्भुत कार्यांचो उगडास काडतलो आनी तुजें एकल्याचें नितीवंतपण परगडतलो. देवा, म्हजें भुरगें प्रायेरतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय आनी हांव आजून पर्यांत तुजीं महत्कार्यां वर्णीत आसां. म्हजें वंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सुम्या. तुज्या विश्वासी मोगा पासत देवा म्हज्या विणे वाजोवन तुका हरसितलो, किन्नरेर गितां गावन तुजी स्तुती करतलो, इस्रायेलाच्या बागेवंता. म्हजें वंट तुजें नितीवंतपण परगडतलें सुम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचें नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगेवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोण पुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासत विनाती कर. अर्गा मागणे.
ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडिल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतले हांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोन आनी भयणीनो, आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार करते आसा 2027ची आनी फाटल्या 12 वर्सां ही बायबल डायरी आमी तयार करन आसा एका बऱ्या कामा खातीर. ते जावन आसा दोळे दिसनातल्या वा कुरड्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकाप दिवचे खातीर. आनी हर एक वर्सा ह्या बायबल डायरेक आमी पेज स्पॉन्सर घेता. म्हळ्यार एक पेज तुमी स्पॉन्सर करियेत वा चडीत पेजी करियेत. तुमच्या जल्मदिसाची वा काजराच्या वार्षिकोत्सवाची वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्याचो उडास काडून ती पेज तुमी स्पॉन्सर करियेत आनी आमी ती नांवां थंयसर छापता. बायबल डायरीर आमी प्रिंट करता. मागीर तुमी कितली बायबल डायरी पेज स्पॉन्सर करतात पळय तितल्या लेखान आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. चिंत्या 5 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 5 डायरी, 10 पेज स्पॉन्सर केले जाल्यार 10 डायरी. डायरी इंग्लिशांत आसा, कोंकणींत आसा, कन्नडांत आसा. आतां आमकां 5 डायरी काल्याक 10 डायरी काल्याक म्हणून विचारूंक पुरो. तुमी जावन ती यूज करियेत वा दुसऱ्यांकी तुमी ती इनाम जावन दिवयेत. कितें म्हळ्यार त्या बायबल डायरीर आसा देवाचें उतर हर एका दिसा मिसा वेळार वाचचें, कीर्तन दिसाचें तशें आयताराचें आनी फेस्तांचें. तुमकां इगर्जेन कीर्तन सिंग करूंक आसा जाल्यार घरांत प्रॅक्टीस करून वचयेत. तशेंच आमी मागची सकाळीं सांजेची मागणी, तेर्स आनी सकट नोवेनां तातूंत आसात. अशें एका पेजीक आमी 1000 रुपये स्पॉन्सर कलेक्ट करता. हे पयशे तुमी ऑनलायनीर आमकां धाडयेत आनी उपरांत हांवें सांगलेल्या प्रमाणे तुमकां बायबल डायरी आमी घराच धाडून दिता. तुमची नांव, एड्रेस आनी खंयची डेट तुमी स्पॉन्सर करतात ते म्हाका वॉट्सअप करा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर कॅन्डिडा कर्मिलेत, क्रिस्टीन फर्नांडीस सिर्सी तावन, रॉबिन डिसोजा देरेबायल मंगळूर तावन, श्वेता पिरेरा कुवेट तावन, तियारा ब्रिट्टो मुंबय तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर मागता. त्याच प्रमाणे देवदीन जाल्ल्या बर्ता पिरेरा बँड्रा मुंबय, फ्रेडरिक डियाल्मेडा ब्रह्मावर हांकां सर्वीस फॉर देव सासनीक विशय फावो करून म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.